आमचे जे डिस्कशन आम्ही केल्ले विरेशान जे डिमांड्स घातलेले ते डिमांड्स त्याच्या फुड्यान आमी परते दवरले आनी ताका विचारले की हे डिमांडाचेर तुजें कितें म्हणणें आसा काय म्हणून तेणी थोड्यो गजाली आमकां सांगले की तो हे करतलो ते करतलो थोडी आश्वासनां आमकां दिली. आतां ही आश्वासनां घेवन तेणी विरेशाक सांगले की तुवें जो तुजो हंगर स्ट्रायक आहा तो कॉल ऑफ करपाचो. पूण सध्या तरी तो कॉल ऑफ आमी स्ट्रायक करिना कित्याक आमकां लोकां वांगडा जे गांवांतले तो विरेश ऑलरेडी डिस्कशन चालू केल्लें आसा. जे ग्रामस्थ आसा तेंच्या कडेन डिस्कशन करतले आमी. मागीर जे प्रोटेस्टा आमकां सपोर्ट लागले LOP युरिया लेमो आसतलो मागीर वेंदी आसतलो हे सगळे आतां येतात वाटेर आसा तेंच्या कडेन आमी डिस्कशन करतले. डिस्कशन जाल्या उपरांतूच कितें तो निर्णय जातलो. आमकां हेच्या पयलीं तुमी जाणा अश्युरन्स कशी दितात एश्युरन्सा दिल्या उपरांत कितें जाता सगळ्यांक खबर आसा. पूण तेका लागून आमी हे स्वतंत्र कितें म्हणटा ते आमचे स्वतंत्र डिसिजन आमी घेवपाक शकना. हे डिसिजन आमी जर घेतले जाल्यार आमकां कलेक्टीव डिस्कशन करून घेवपाक जाय. कित्याक हो प्रोटेस्ट फक्त आमचोच न्हू आमच्या आमदाराचोच न्हू. ह्या प्रोटेस्टान आतां सगळे जाण सहभागी जाल्लेले आसा. जशे बाकीचे डिसिजन्स आमी कलेक्टिवली घेतले तशें हें डिसिजन आमी कलेक्टिवली घेतले. डिस्कशन सीएमा वांगडा डिस्कशन जेन्ना जालें तेन्ना 39A चेर डिस्कशन जालें. गोंयचे जे प्रॉपर्टीज आयज 39A च्या अंडर जे कन्वर्ट जाला तेंचेर जे अप्रुवल्स येयला जे एप्लिकेशन्स केला ते सगळ्यांचेर डिस्कशन जालें. मागीर 39A जेच्या वयल्यान मुद्द्याचेर ही चळवळ चालू जाल्ली हो प्रोटेस्ट चालू जाल्लो तो म्हणल्यार पाले शिरगांव आनी सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले जे 9 प्रॉपर्टीज आसा जेंचेर कन्वर्जन जाला थोड्यांचेर जाला थोडी एप्लिकेशनां गेला तेंचेर डिस्कशन जालें. मागीर जे पुलिसांनी विरेशाक मॅन हँडल केल्लो ज्या लोकांक सकयल हाडलेले त्या पुलिसांचे सस्पेन्शनाचेर डिस्कशन जालें. तेंचेर थोडे आमकां अश्युरन्सीस मेळ्ळी आहा. आतां ती अश्युरन्सीस जी मेळ्ळ्या ती अश्युरन्सीस आमी हेंच्या कडेन आमच्या सगळ्या हेंच्या कडेन डिस्कस करतले. डिस्कस जाल्या उपरांत कितें आहा तें रोखडेंच तुमकां कळयतलें. हांव तुमकां आतां कितें डिस्कस केलां तें सीएमान तुमकां सांगलाच आसतलें. पूण इम्पॉर्टंट कितें आसा आमच्या आमदाराचो जीव हांगा इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक आतां तो जेन्ना हंगर स्ट्रायकाक आसा आतां तेची ऑलरेडी प्रकृती आसा ती खालवत आसा. कित्याक आतां 4थो दीस चालू आसा आनी डॉक्टरान पासून सांगला की चड तो जितलो स्ट्रेस घेतलो जितलो तो फुडले प्रोलॉंग जातलो तितले तेचो दुसरे डिफरंट बॉडी ऑर्गन्साचेर तेच्या प्रेशर पडपाक शकता आनी पडटलो. सो तेका लागून कितें ते डिसिजन आसा आमदाराचो जीव कोण बाकीचे आमचे डिमांड्स कोण लोकल्स कोण आसा तेंचे म्हणणें आयकून बाकीचे जे लिडर्स आहा तेंचे सगळे म्हणणें आयकून आमी एक कलेक्टीव डिसिजन घेतलें आनी तें डिसिजन तुमच्या फुड्यान आमी दवरतले. युरी आनी युरी बीन येता मरे युरी बीन सगळे आतां वाटेरूच आसा. रोखडेच ते पावतले ते जाल्या उपरांत आमचें डिस्कशन जाल्या उपरांत परते आमी प्रेस ब्रिफींग करतले. ओके थँक्यू. डिस्कशन आतांच जातले ते वाटेर आसा ते फक्त ते आपले प्रोग्रामाक लागून उरलेले. मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां तोंडी आश्वासनाचेर तुमचो विश्वास आसा? पळय आतां तेणी तोंडी आश्वासन दिल्लें आसा म्हणून सांगता की प्रोटेस्ट आसा तो कॉल ऑफ हंगर स्ट्रायक कॉल ऑफ जावंक ना आमी बंद करूंक ना. आतां त्या आश्वासनाचेर विश्वास दवरपाचो ना कितें करपाचें ना जाल्यार रिटर्न आमी मागलेलें आसा कितें मागपाक जाय आमच्या सायडींच्यान मागलेलें आसा. कित्याक तुमी जाणा आमी तोंडीचेर आमी तरी बिलीव करिना. आमी रेव्होल्युशनरी गोंयसांनी तर बिलीव करीत ना अजिबात. पूण हितून लोकूय इनवॉल्व आसा. फाल्यां तोंडीचेर आमी मानले फाल्यां लोक आमकां कितें करतले फाल्यां लोकांकूय आमी आन्सरेबल आसा. सो तेका लागून कितें आसा तेचो बेस्ट निर्णय इन द इंट्रस्ट ऑफ आमचो आमदारूय आनी लोक आनी गोंय हो बेस्ट इंट्रस्टान कितें आहा तें कलेक्टीव डिसिजन आमी घेतलें. पूण हें डिसिजन घेवपाक आमकां मातशें डिस्कशन करपाक जाय. तें डिस्कशन मातशें लेंथी आसपाक शकता कित्याक जर भरपूर गजाली आसा. इट इज नॉट रेस्ट्रिक्टेड टू एक मतदार संघच नाजाल्यार बाकीचे खुबशे गजाली आसा. एसेंब्ली आसा एसेंब्लीन बील गेल्ले आसतले एसेंब्लीन रेजोल्युशन घातलेली आसतली. ह्या सगळ्याचेर कशें कितें करपाक शकता कित्याक एसेंब्लीन आतां 6 तारीख आसा. सो तेतून आमदार LOP आसतलो LOPच्या अंडर बाकीचे सगळे ओपोजिशन आमदार आसता. सो तेचें म्हणणें कितें आसा हेचेर फाल्यां कायदे तज्ञां कडेन आमकां आतां उलोवचें पडटलें. कित्याक आमकां तेणें एक सांगलां आतां एक्सपर्टां कडेन जेंच्या कडल्यान आमी गायडन्स घेता तेंच्या कडेन आमकां उलोवचें पडटलें विचारचें पडटलें पळय हें तेणी आश्वासन दिलां ह्या आश्वासनाचेर आमी कितें करपाचें हें जातलें ना शक्य आसा. कित्याक तोंडान आमी भरपूरशीं आश्वासनां दिता पूण ती फाल्यां पूर्ण जावपाक जाय कायद्याच्या हितून पूर्ण जावपाक जाय. जशें चिमला तुमी पळयलां पयलीं कितें केल्लें एक लेटर काडलेलें मागीर दुसरें लेटर अशें करून तें फायनल सारकें जालें. सो तशेंच आमच्या कडेन जे एक्सपर्ट आहा तेंच्या कडेन उलोवन आमी कितें तुमकां कळयतलें. ओके थँक्यू. ते सगळें सांगता तुमकां आमचें आतां डिस्कशन जाल्या उपरांत फूल
फूल सगळ्याचेर त्यांनी एक आपल्या सायडींच्यान अश्युरन्स दिल्ले आसा. 39A दिला, विऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतले हे आसा तेचेरूय दिला, पुलिसांचेरूय दिला. ही जे अश्युरन्स दिला ती आता लोकांक मान्य आसा, बाकीचे जे लिडर्स आसा तांकां मान्य आसा काय ते सगळे आमी तुमकां हेच्या जाल्या उपरांत कळयतले. ओके पळय आमी तुमच्या कडेन आतां ते कांयच सांगना, एकदां डिस्कशन जावनी, डिस्कशन जाल्या उपरांत सगळे तुमच्या कडेन सांगता. ओके थँक्यू.